Shubhangi Vaigankar was declared elected unopposed as chairperson of Mapsa municipality, and Shekhar Benkar was unopposed elected as vice chairperson. Asked about allegations of taking money for switching sides, Shubhangi said, Mapshe Karanso Ekwad did not have more than 8 councillors and she changed sides to bring about development. She said she was ready to resign if anyone proved that she took money. Shubhangi also said she had won on her own merit since she has been working for 20 years in the ward. Joshua D'Souza MLA said the decision to accept councillors from other panel was done for the good of Mapsa and to provide stable governance. Today, there was a special meeting for the election of the chairperson and vice chairperson of the Mapsa municipal election council. And both the candidates, that is for the chairperson and vice chairperson, have been elected unopposed. The candidate, that is for the chairperson, is Shubhangi Gurudas Vaigankar, and the vice chairperson is Chandrasekhar Chandrakant Benkar. He has been declared as the unopposed. एक सोशल मीडियाचेर एक असो सध्या हे प्रचार चल्ला तुज्या अगेन्स्ट की मोठ्या प्रमाणान खंय तरी पैशांचे देवाण घेवाण जाला तुमच्या खातीर आनी ताका लागून तूं हे सायत केलें कितपत खरें आसा एक गजाल आतां म्हापशेकरांचो एकवट म्हणटा म्हापशेकरांचो हांवें म्हाजे जे प्रेस म्हाजे जे उलोवणी आसा ते सगळे प्रेसा मार्फत हांवें घातलेले आसा ती मिडिया आसूं किंवा पेपरचो हे आसूं सगळ्या मार्फत हांवें म्हाजे जे कितें विचार आसा ते घातले आसा. म्हापशेकरांचो एकवट हो 15 दिसां खातीर आसलेलो आनी म्हाजें काम गेली 20 वर्सां मोडांनी आसलें हांव आनी म्हाजो घोव गुरुदास पैंगणकर. त्यामुळे तो विशय थंय येयना तरी आसतना आमी काम केलें आनी निवडून येयली आमचे हेचेर शुभांगी गुरुदास वांयगणकर ह्या हेचेर आमी निवडून येयल्ली आसा. आनी हांव आयकतां की मँडेट मँडेट हांव तुमकां पयलीं एक सांगता मँडेट एकवट म्हणजे कौल म्हणटा तो कौल 11 जाणांचो जाता पळय ताकाच कौल म्हणटा. म्युनिसिपाटी घडपाक जाय जाल्यार 11 जाणां जाय आसता आनी हांव 2-3 मिटींग एटेंड केले तेन्ना हांवें पळयला 8 वयर आंकडो वचूंक ना. आनी जर हांव म्हापशेचे उदरगत करपा खातीर जर हांव झडटा आसत जाल्यार म्हाका योग्य ते पावल उखलचें पडलें आनी तें हांवें केलें. हे बी मानता तो बी भाग व्हडलो आसा. आमकां जर पयशे ना रेवन्यू जर येयना जाल्यार आमी कांयच करूं शकना. आमी पळयतात म्हापसा मार्केट बंद आसा सगळ्यांचे बारीक बारीक धंदे लोकांचे बंद आसा हे काळूच तसो येयल्लो आसा. त्यामुळे कोण कांय करूं शकना पूण तरी आसतना आमी देवा कडेन मागुया हो काळ बेगीन सोंपचो आनी आमकां उदरगतीच्या हेका वचूंक मेळचे. हांव म्हणटा तुमी मातशे आमच्या आमदारा कडेन बी कितें उलयल्यार जोशवाक मतां मारची न्ही अशें तुमचें कॅम्पेन आशिल्लें आनी आयज तुमी परत तेच पार्टीक जॉयन केला अंडर लिडरशीप ऑफ जोशवा तुमी ताका फॉलो करतले आनी तुमी डॅव्हलपमेंटाची गजाली करता आतां डॅव्हलपमेंट जातलो अशें दिसता तुमकां. हे सगळे पॉलिटिशनाच्या गजाली तुमची स्टेटमेंट एक मिनिट हे सगळे पॉलिटिशनाच्या गजाली आसा हे घडटात आणि जातात आणि माझ्या पर्यंत न्ही सगळ्या पर्यंत ह्यो गजाली घडटात. आणि आता माझ्याकडे चेअरपर्सन ही खुर्ची येयली आसा जितले योगदान दिवपाक जाय म्हापशेकरां खातीर हे हांव समर्थ आसतली हो माझो शब्द. हेचेर हांव काय उलयना मागीर उलया तेच्या मध्ये सध्या बाबा बसूनय तरी मरे खुर्चेर म्हाका ओवरऑल म्हापशाचे बरेपणाचे चिंतचे पडटा तेन्ना आमकां काउन्सील जो फॉर्म करचो पडटा तेन्ना आमकां ही स्टेप्स घेवचे पडटा. आमी जेन्ना दोग जाणांचे थारायल्ले की दोग जाण येवपाक रेडी आसले तेंकां घेवचे तेन्ना आमी आमचे अध्यक्ष जे डिसिजन आनी जे वाड्यावयले जे एक्स काउन्सिलर आहले नाल्यार कार्यकर्ते आहले तेंकां आमी विचारूनच डिसिजन घेतलेले आसा. अशें कोणाक दुखोवन म्हाका दिसना कोणाक दुखोवन आमी हांकां जे आतां जॉयन जाले आमकां 9-14 जाल्यात ऑलमोस्ट 5 जाण भितर सरल्या
आमी सगळ्यांचे विचार करूनच तेंका भितर गेला. इतले आमचो ग्रुप स्ट्रेंथ वाडटा तितलो आमकां फायदो जाता, काउंसिलाक फायदो जाता आनी निमणे त्या लोकांक फायदो जाता, म्हापशेकारांक फायदो जाता. जो विकासाचे बद्दल जे तिणे उलयला तशें आमकांय खबर आसा. हे जे फाटली 2 वर्सां ऑलमोस्ट 1 वर्स जावन गेले हितून पेंडेमिकान, आमकांय खबर आसा डिफिकल्टीज कितें आसात. तशेंच तुमी म्हटले, तिणें म्हटलें की गार्बेजाचो इश्यू आसा. तशेंच आमकां तुषार बापान विचारले रिगार्डींग मर्चंट्साचे ते वेव्हर कितें आसतले, जाल्यार खूब तरेचे विशय आसात. तशेंच रेव्हन्यूचो इश्यू आसा. हे सगळे आमकां पळोवन खंय तरी एक सोल्युशन काडचें पडटलें, कारण म्हापशाचें शहर आसा तें बरें मोठें आसा. बार्देस ते पेरणे पणजे बसून बिचोले बसून म्हापशाचो तेंकां आदार जाय पडटा. सो एन इम्पॉर्टंट सिटी रिक्वायर्स टू हॅव अ स्टेबल काउंसील विथ द हेल्प ऑफ 5 पीपल दॅट हॅव कम ऑन दीस सायड. आय एम प्राऊड टू हॅव अ चेअरपर्सन अँड व्हाईस चेअरपर्सन इलेक्टेड अनअपोज्ड टुडे. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट रेणुका तालगावकर, म्हापसा.